नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबर दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. चवथीच्या परबेच्या काळात नाल्लाचो उणाव जावचो न्हय म्हूण कर्नाटकांतल्यान नाल्ल आयात केल्यात अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलां. गोंयच्या सोबीतकायेचें दर्शन घडोवपा खातीर फोटोग्राफी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. तात्पुरती स्थगीत केल्ली एअर इंडियाची गोवा लंडन गेटवीक ही थेट विमान सेवा शियाळ्या वेळापत्रक 2025 परतून सुरू जातली अशी माहिती नागरी विमान मंत्री मुरलीधर मोहोल हांणी दिल्या. राज्यांत नैऋत्य मान्सून नेटाचो आसा. चडशे सुवातींनी मध्यम ते उटंगराचो पावस पडटा. आतां पुराय खबरो. माडांक रोग लागिल्ल्यान नाल्लाच्या पिकावळीचेर परिणाम जाला. हाका लागून राज्यांत अंदू नाल्लाचो आंकडो उणो जाला अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलां. चवथीच्या परबेच्या काळात नाल्लाचो उणाव जावचो न्हय म्हूण कर्नाटकांतल्यान नाल्ल आयात केल्यात. हे नाल्ल फलोत्पादन महामंडळाच्यान सगळ्या गाड्यांचेर उपलब्ध आसतले जाल्यार 40 ते 45 रुपयांक एक ह्या मोलात हे नाल्ल मेळटले. गोंयांत नाल्लाचो उणाव जावचो न्हय. कांय जाण उणाव पळोवन नाल्ल बेठेच म्हारग विकतात. ताका लागून असो प्रस्न उप्रासचो न्हय म्हूण सरकारान नाल्ल भरपूर प्रमाणांत उपलब्ध केल्या. चवथीच्या जेवणाक नेवऱ्यो करपाक गोंयकारांक नाल्लाचो उणाव जावचो ना अशें मंत्री रवी नायक हांणी म्हळां. नाल्लाचें खोबरेल तेल सामकें बरें. ताका लागून आताकाचेर दुयेंस बी जायना. गोंयकारांनी नाल्लाचें तेल खावचें अशें तांणी म्हळां. गोंय फलोत्पादन महामंडळाचे गोंयांत सुमार 1250 इतले गाडे आसात. जाल्यार चवथीच्या परबेच्या फाटभुंयेर फलोत्पादन महामंडळान 50,000 नाल्ल शिमोगा कर्नाटकांतल्यान आयात केल्यात. आनीक 50,000 नाल्ल महामंडळ आयात करपाचे आसात. इतले मजगतीं सध्या महामंडळाच्या ह्या गाड्यांचेर एका गिरायकाक कितले नाल्ल विकत घेवपाक मेळटले हाचे विशीं उमळशीक आसा आनी महामंडळान नाल्ल विकपाक दवरल्यात म्हणून नाल्लांचो काळो बाजार जावचो ना म्हूण गोंयकारांनी खोस उक्तायल्या. तशेंच गोंयची नाल्लाची पिकावळ परत जाग्यार हाडपाक नाल्ल पिकावळीचेर सरकारान गांभिर्यान विचार करचो अशी प्रतिक्रिया गोंयकारांनी व्यक्त केल्या. गोंयांत आशिल्लीं देवळां, चर्ची, हेर धार्मीक थळां, वन्यजीण, सैम, गोंयची सोबीतकाय फोटोच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावयात. फोटोग्राफी हे आयच्या काळांतलें प्रभावी माध्यम आसा. ताचो उपेग गोंयच्या सोबीतकायेचें दर्शन घडोवपा खातीर फोटोग्राफी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय छायाचित्रकार पत्रकार संघटनेच्या 18व्या वर्धापन दिसा वेळार मुख्यमंत्री उलयताले. फोटो जर्नलिस्ट संघटनेक नवे कार्यालय दिवपाच्या नदरेंतल्यान काम सुरू आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. The last program in these premises, but तुमकां बरी प्रिमायसीस दिवपाक जाय हाच्या खातीर हांव प्रयत्न करत आसतलो. फुडल्या तुमी हांगांतल्यान शिफ्ट जाल्या उपरांत एक 3 ते 4 म्हयन्या भितर बऱ्या जाग्याचेर तुमकां खंय तरी प्रिमायसीस पणजी आनी सराउंडिंग प्लेसीसचेर जाता तितके बेगीन दिता, जेणे करून तुमी तुमचे ऑफिस गॅलरी थंयसर सेटअप करपाक शकतले, जेणे करून तुमचे प्रोग्राम जशे आसा तशे कंटिन्यू करपाक शकतले. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमांव, प्रियोचे आमदार गोविंद गावडे तशेंच संघटनेचे अध्यक्ष संदीप देसाय, सचिव नारायण पिसुर्लेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयची 10 स्थळां फोटोग्राफीच्या माध्यमांतल्यान संवसारा मुखार येवप म्हत्वाचें आसा. काळानुरूप कॅमेराचें तंत्र बदल्लां. ताका लागून नव्या अत्याधुनीक कॅमेरांचो उपेग फोटोग्राफरांनी करचो. हे कॅमेरा घेवपाक सरकारान अशा फोटोग्राफरांक मदत करची अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरिया लेमांव हांणी म्हळां. Venue will be breakdown. This is the last function. So I requested the chief minister was also present that a new venue should be given. Today photo journalism एक photo से बहुत एक हंगामा हो जाता है, and I believe that we have to make sure that the photo journalism is part of the fourth pillar of democracy, keeping the principles of secularism, keeping the principles of fourth pillar of democracy. We respect their contribution, and in the future they have to be very vociferous because that is what photo journalism actually is. एक फोटो कितल्याशाच म्हत्वाच्या खिणाचो साक्षीदार आसता. पत्रकारितेंतली फोटोग्राफी जाल्यार समाजाक दिशादर्शक आसता अशें आमदार गोविंद गावडे हांणी म्हळें. ह्या संघटनेच्या वर्धापन दिसाच्या फाटभुंयेर घेतिल्ल्या फोटोग्राफी सर्तीच्या जैतिवंतांक मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं इनामां भेटोवपाची कार्यावळ जाली. कार्यावळीक राज्यभरांतले सगळे ज्येश्ठ फोटोग्राफर तशेंच पत्रकार हजर आशिल्ले. तात्पुरती स्थगीत केल्ली एअर इंडियाची गोवा लंडन गेटवीक ही थेट विमान सेवा शियाळा वेळापत्रक 2025 परतून सुरू जातली अशी माहिती. ही सेवा केन्ना मेरेन सुरू जातली काय अशें राज्यसभेत खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी केल्ल्या अतारांकीत प्रस्नाक जाप दितना नागरी विमान मंत्री मुरलीधर मोहोल हांणी दिल्या. गोंयचे बरेचशे लोक लंडन UK हांगा नोकरी करतात. तांचे खातीर गोंयांत येवपाक ही विमान सेवा म्हत्वाची आसा. हो विशय लक्षात घेवन संबंदीत स्थगीत केल्ली एअरलायन सेवा सुरू करची अशी मागणी खासदार तानावडे हांणी लावन धरिल्ली. ह्या सेवेचो लाव विद्यार्थी, लंडनांत काम करपी गोंयकारांक तशेंच वेवसायिकांक तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांक जातली अशें तानावडे हांणी म्हळें. गुजरात अहमदाबाद हांगा 12 जुनाक विमान अपघात जाल्या उपरांत एअर इंडिया विमान सेवेन गोवा लंडन गेटवीक ही थेट विमान सेवा कांय काळा खातीर स्थगीत दवरिल्ली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा
6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. मेटल मायक्रोब इंटरॅक्शन्स इन डीप सी रियल्म्स अँड इट्स सिग्निफिकन्स इन एलिमेंटल सायकलिंग ह्या विशयावेल्या संशोधन प्रकल्पा खातीर कनिश्ठ संशोधन फेलो म्हळ्यार JRF पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडच्यान अर्ज मागयल्यात. नवी दिल्लीच्या पृथ्वी विज्ञान मंत्रालयान प्रायोजीत केल्ल्या गोवा विद्यापीठाच्या पृथ्वी सागर आनी वातावरण विज्ञान शाळेंत 2 वर्सां संशोधन काळा खातीर हें पद आसा. ह्या पदाची पात्रताय किमान 55% गुणांसयत MSc मरीन सायन्स वा मरीन मायक्रोबायोलॉजी वा बायोटेक्नॉलॉजी वा मायक्रोबायोलॉजी आनी संबंदीत विज्ञान ही आसा. बॅक्टेरियल कल्चर्स हाताळपाचो अणभव आशिल्ल्या उमेदवारांक प्राधान्य दितले. फेलोशीप वा मदतीची रक्कम प्रति म्हयनो 37,000 रुपया अदीक 8% HRA आसा. इत्सूक उमेदवारांनी 4 सप्टेंबराक दनपारां 2:30 वरांचेर वॉक-इन मुलाखती खातीर हजर रावं येता. अर्जा वांगडा डॉ. एसओ फर्नांडीस, प्राचार्य अन्वेषक, SEOAS हांकां उद्देशून अर्ज आनी संबंदीत प्रमाणपत्रां तशेंच मार्कशिटाच्या स्वसक्षांकीत प्रती सादर करच्यो. उमेदवारांनी अर्जा वांगडा आपले CV sheryl@unigoa.ac.in ह्या ईमेल पत्त्याचेर 1 सप्टेंबराक वा ताचे आदीं धाडचे. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या जेटींचेर नितळसाण आनी स्वच्छता ह्या प्रस्नाचेर उपाय काडपा खातीर फावो ती मुळावी बांदावळ दिवपाचो सरकाराचो हेतू आसा अशें नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी परवरे हांगा मालीम जेटीचेर नुस्तेमारी ट्रॉलरांच्या जेटीच्या सुदारणा आनी बांदकामाचें उक्तावण करतना सांगलें. थळाव्या नुस्तेमारी समाजाच्या आदारान मालीम जेटीचेर सुविधा वाडोवपा खातीर सरकारान जायते म्हत्वाचे उपक्रम हातांत घेतल्यात. नितळसाणीचे नदरेन ह्या सुवातेचेर 13 आसनी शौचालय ब्लॉक पयलींच सुरू आसा आनी ताची देखरेख सुलभ इंटरनॅशनल कंपनी करता. ते भायर 20 आसनी नव्यो टॉयलेट ब्लॉक बांदला. इतलेंच न्हय तर जेटीचेर उबारिल्ल्या आनी उरिल्ल्या उदरगतीच्या कामा खातीर गोंय राज्य मुळावी बांदावळ उदरगत महामंडळान वर्क ऑर्डर जारी केल्या. जुलय 2026 मेरेन ही कामां पुराय जावपाची आसात. हे नव्या सुविधेची देखरेख सुलभ इंटरनॅशनल कंपनी करतले. हळर्णकार हांणी मुखार सांगलें की मालीम जेटी ही एक म्हत्वाची जेटी जंय नुस्तेकार आपले नुस्तेमारीचें काम करतात. JSIDCन दिल्ल्या सहकाराची तांणी तोखणाय केली, जाका लागून हो प्रकल्प शक्य जाला. उल्लेख केलो प्रकल्प तिगोवन दवरपाचें आवाहन तांणी संबंधितांक केलें. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळें की शौचालय सुविधा ही खूब आदींसान मागणी आशिल्ली. नुस्तेमारी मंत्र्याच्या यत्नाची तांणी तोखणाय केली. आमदार आनी JSIDCचे उपाध्यक्ष केदार नायक, जिल्लो परिशद सदस्य कविता नायक, आदले जिल्लो परिशद सदस्य गुप्ता नायक, नुस्तें वेवसाय सचिव IAS प्रसन्न आचार्य, नुस्तें वेवसाय संचालक डॉ. शर्मिला मोंतेरो, मांडवी फिशरमॅन मार्केटिंग सोसायटीचे अध्यक्ष मालीम जेटी फ्रांसिस्को डिसुजा, नियंत्रक सुलभ इंटरनॅशनल सुशील कुमार हांचे सयत हेर मानेस्त ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. पणजी पालिका महामंडळाच्या मर्यादे भितर 2 चाकी आनी 4 चाकी वाहनां खातीर पे पार्किंगाची अधिसुचोवणी जिल्लोधिकारी आनी उत्तर जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान दिल्या. अधिसुचोवणी केल्ले सुवाती मदीं सुलभ शौचालय लागसार मिरामार हांगच्या शारदा मंदिर शाळे मुखार आनी हॉटेल क्रेसेंट मुखार मिरामार हांगच्या हायमास्ट लायटी खाला आसात. 4 वरां मेरेन दुचाकी वाहनां खातीर पार्किंग शुल्क 100 रुपया आसा. 4 वरां ते 12 वरां 8 रुपया आनी 12 वरां आनी 24 वरां परस उण्या काळा खातीर 15 रुपया. 4 चाकी वाहनां खातीर पार्किंग 1 वरा मेरेन शुल्क 20 रुपया आसा आनी दर एका अतिरिक्त वराक 15 रुपया आसा. वाहन चालकांक दिले पार्किंग स्लीप वा पावतीत CCPचो लेटर हेड आनी CCPच्या जबाबदार अधिकाऱ्याचो संपर्क क्रमांक आसपाक जाय, जाका लागून संबंधिताक खंयची कागाळ करप शक्य जातलें. तशेंच कसलीच कागाळी आसल्यार अशे अधिकारी ते सुटावो करतले. दिव्यांगां खातीर अधिसूचित केल्ल्या पार्किंगांत पार्किंग शुल्क घेवचें ना. देहरादून उत्तराखंड हांगच्या राष्ट्रीय भारतीय लश्कर महाविद्यालयांत इयत्ता 8वीच्या प्रवेश वर्गा खातीर मान्यताप्राप्त शिक्षण संस्थेंत इयत्ता 7वीच्या वर्गात शिकपी आनी उत्तीर्ण जाल्ले चले आनी चलये विद्यार्थ्यां कडच्यान अर्ज मागयल्यात. माहिती पुस्तिका तशेंच अर्ज www.rimc.gov.in ह्या वेबसायटी वयल्यान घेवचे. राष्ट्रीय टेनिस बॉल सर्तींत गोंयच्या चले आनी चलयांनी 10व्या मिनी 14 वर्सां सकयल्या गटात विजयी सलामी दिली. दिल्लींतल्या कर्नेल सिंग स्टेडियमाचेर सोमारासान सर्तीक सुरवात जाल्या. गोंयान आसामाक 54 धांवड्यांनी हारयले. YMCA वतीन घेतिल्ल्या प्रमुख मानांकन टेबल टेनिस सर्तींत 11 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या एकोडी सर्तींत निमण्या लढतींत अव्वल मानांकीत इशांत कुलासो हाचे आड द्वितीय मानांकीत अशांक दळवी हाचें आव्हान आसतलें. सर्त कांपाल इंडोर स्टेडियमांत सुरू आसा. राज्यांत नैऋत्य मान्सून नेटाचो आसा. चडशा सुवातींनी मध्यम ते उटंगराचो पावस पडला. फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद 46.8 मिलीमीटर जाल्या. फुडले 7 दीस मध्यम ते व्हडा प्रमाणांत पावसाचो अदमास वेधशाळेन दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. चवथीच्या परबेच्या काळात नाल्लाचो उणाव जावचो न्हय म्हणून कर्नाटकांतल्यान नाल्ल आयात केल्यात अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगलां. गोंयच्या सोबीतकायेचें दर्शन घडोवपा खातीर फोटोग्राफी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. तात्पुरती स्थगीत केल्ली एअर इंडियाची गोवा लंडन ही थेट विमान सेवा 16 वेळापत्रक 2025 परतून सुरू जातली अशी माहिती नागरी विमान मंत्री मुरलीधर मोहोल हांणी दिल्या. राज्यांत नैऋत्य मान्सून नेटाचो आसा. चडशा सुवातींनी मध्यम ते उटंगराचो पावस पडटा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.